हो भाऊ ग्रेस्त भाऊ आनी बरो शिकपी भाऊ तो व्हडल्या हॉस्पिटलाक वेता चॅकअपाक. कित्याक ताका भोगता ताजें तें कितें तरी उणेंपण आसा गी म्हणल्यार बरी जाल्यार चॅकअप करया म्हणून व्हडल्या हॉस्पिटलाक गेल्ल्या वेळार ताका पळोवन तुजो डॉक्टर चॅकअप करता, कितें टेस्ट करूंक आसा करयता आनी टेस्टांनी पुराय जाल्ल्या उपरांत ताका सांगता तुज्या हार्टान जायते ब्लॉक आसात, तुका एमर्जन्सी एडमीट जायचे आनी तुजी ओपन हार्ट सर्जरी जायचे. त्या बाबतीन कितलो खर्च जाता गे म्हणून भाव विचारता. सरी सुमार 10-12 लाख खर्च जातात म्हणालो धाकटे. तरी आतां जिवाची कितें म्हणटात भिरांत मात न्ही, मरता म्हणली भिरांत मात न्ही. ह्या पिढे वरवीं हांव नासता म्हणली भिरांत घेवन आसलें ताजें कितें फिक्सड आनी कितें ताजे कितें पॉलिसी आसल्यो पुराय लेगल पळयतना ताजे कडेन तितलो दुडू आसता 10-12 लाख. देखून तो एडमीट जावंक रेडी जाता. एडमीट जावच्या पयलें ताका एक फॉर्म दितात आनी फॉर्मांत सगळो विवार बरोवंक सांगतात. ताजें नांव कितें, एड्रेस आनी कितें सगळें. आनी तें सबमीट केल्ल्या उपरांत ताका एडमीट करतात. तो एडमीट केल्ल्या उपरांत एडमीट केल्या दुसऱ्याच दिसा ताका भोव विचित्र दिसता. नर्सां ताका ज्यूस हाडून येतात आनी एकले डायटिशियन येवन ताका डायट प्रिस्क्रायब करता. डाक्टर परत परत येवन ताका चॅकअप करतात. आनी एक दीस 2 दीस अशें जाल्ल्या उपरांत डाक्टरच येवन म्हणालो म्हाका कित्याक बघता परतून तुजे दिल्ले थोडे टेस्ट जायचे म्हणून करयता. आनी ते टेस्ट आयिल्ल्या उपरांत रिजल्ट आयिल्ल्या उपरांत तोच डाक्टर म्हणटा ना तुका तितली कांय सिरियस पिडा ना, गुळयांनीच तूं बरो जाताय. देखून तुका एक 3 म्हयन्याच्यो गुळयो बरोवन दिता म्हणटा. बरोवन दिता मात्र न्ही, त्यो बरोवन दिल्ल्यो गुळयोय फ्री ताका दितात. मात्र न्ही ताजे उपरांत 6 म्हयने ताका वचून चॅकअपाक आयिल्ल्या वेळार फ्री चॅकअप विकत दितात. विचमीत पावता कितें आबा म्हाका कितें ब्लॉक्स आसात म्हळें, इतलो खर्च जाता म्हळें, एडमीट करयलें आनी आतां ही नर्सां येवन म्हाका ज्यूस हाडून दितात मात्र न्ही, आनी डायटिशियन येवन म्हाका बरी डायट प्रिस्क्रायब करता, डॉक्टर येवन म्हाका तेदाळ परतून येवन एग्जामीन करतात. कितें म्हणटाना हाका तिके दुबाव जालो. ताजो एकलो इश्ट आसलो आनी तो CBIंत आसलो. तुमी जाणा CBI म्हळ्यार सेंट्रल ब्युरो ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन. ताजे कडेन वचून सांगता अशें अशें जालें सायबा. पयलें डॉक्टरान म्हळें म्हाका एमर्जन्सी एडमीट जायचे, म्हणजे ओपन हार्ट सर्जरी जायचे, हें पुराय जायचें म्हळें. पूण क्रमेन सर्जरी जावच्या बदलाक म्हजी ट्रिटमेंट अशें करनासात. म्हाका फ्री ट्रिटमेंट दिवन आसात, फ्री मेडिकल काय म्हणटात मेडिसीन दिवन आसात. कितें आबा म्हणटाना ताज्या फ्रेंडांनी विचारलें खंय तुवें फॉर्म भरलां गे. भरलां. त्या फॉर्मांत तुजें ऑक्युपेशन, तुजें काम कितें म्हणून बरयलां. एज्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणून बरयलां. एज्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणून कशें बरयलां. ED म्हणून बरयलां. कितें बरयलां. ED म्हळ्यार एज्युकेशन डिपार्टमेंट न्ही. डॉक्टर चिंतात तूं एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट म्हणून तूं पळय इन्कम टॅक्स असो म्हणून तांचेर दाड घालताय म्हणून तांच्या आस्पत्रेंत पुरा तांचे लेखपाक विचारताय म्हणून भियोन आज तुका ती फ्री ट्रिटमेंट दितात म्हणाल. कितें भियोन वो कोण म्हणून भियोन जावं पळय एक ल्हानशें एक गडीत भाव बरयलें गोलमाल. एक आनी पोदांनी गोलमाल बाय गोलमाल सब कुछ गोलमाल. कित्याक जाता. साबार जाणां आमी फटवून पडटा. साबार जाणां आमी डॉक्टरांक देवूस म्हूण चिंता आनी डॉक्टरान सांगल्या बरीच करता. आदले फावटी बाबा रिचेन हांगा साक्ष दिल्ली तुमी आयकली मू. बरें जालें ताणें म्हाका फोन केलो हांवें सांगलें वचून एडमीट जायचें म्हणून एडमीट जावन सर्जरी करूंक दिनाका. आनी एका डॉक्टरा विचार. आनी एका डॉक्टराशी गेल्ल्या वेळार ताणें कितें म्हळें सर्जरीची गरजच ना, तुका खाली वखद पुरो आनी 1 म्हयन्याचें रेस्ट पुरो म्हणून. वय मू कित्याक हें गोलमाल कोण करता भाव भयणीन. आमी कित्याक फटवून पडटा. संवसारांतलो लोक कित्याक फटवून पडटा. सगळे फटवून पडून नास जाल्ल्या उपरांत मागीर सुरता. हाका कारण कितें
कोण पटवून पडला ती तुका म्हाका आमकां पटयतात, कोण पथकान पडल्यात ती तुका म्हाका आमकां पथकां आवडटात, कोणाक पळय तांणी जिवीत होगडायलां ती तुजी आनी म्हजी आमचें जिवीत होगडायतात. हें सारकें मतीन तुमच्या कंसया.